नवसोरणी कोर, सुमयाची वाट तयार कोर. आयज नवसोरणेचेर आमचो नियाळ आमी करता. आद्वेंताचो काळ नवसोरणेचो काळ. जेजूच्या येण्याक कशी आमी तयारी करता. आनी नवसोरणी म्हणटा तेन्ना when we speak about renewal, there has to be change. कितें तरी बदलप आसूंक जाय, नाजाल्यार नवसोरणी जायना. तेंच आदलेंच घेवन रावल्यार नवसोरणी जायना. एक बी जेन्ना आमी जमनींत घालता ती मरूंक जाय, तेन्नाच तातूंतल्यान एक कोंबरी फुंटली. एक झाड जर तर जिवें उत्तलें, ताका नव्यो नव्यो कोंबरी येवंक जाय. there has to be change, newness in life. तें झाड तशेंच उरलें जाल्यार सगलीं पानां एका दिसा झडोन काबार जातलें आनी तें झाड मरतलें. आमचें जिवितूय तशेंच. वी नीड टू रिन्यू आवर लायफ एवरी डे, एवरी मोमेंट. जिवितांत ही नवसोरणी जावंकूच जाय. आनी ही नवसोरणी खंयचे वाटेन? क्रिस्तांव कशी ही नवसोरणी जेजूच्या पावलांनी जावंक जाय, ताच्या शिकवणे प्रमाणे जावंक जाय. भाग्योन फ्रांसीस शावेर हाचे रॅलिकेचो उमो घेवंक आमी वेता. ताचे जिविताचेर आमी नियाळल्यार आमी जाणाव ताणें एक व्हडांतली व्हड नवसोरणी आपल्या जिवितांत केली. नामना सोदतालो, व्हडवीक सोदतालो, एक व्हड घराण्यांतलो मनीस तो. पूण जेन्ना इनास लोयलाची उतरां ताच्या कानार पडटात, आख्खो संवसार जोडीत पूण तुजो आत्मो इबाडीत, मनशाक कसलो आदाव. ही जेन्ना उतरां ताच्या कानार पडटात, सगळें सोडटा, नवसोरणी कोत्ता आनी आपलें जिवीत जेजूच्या पावलांनी घालता. प्रितीच्या भाव भयणांनो, सोंपें जावंक ना. दुडू आसलो, पदवी आसली, पयशे आसले, नामना जोडूंक ताका जाय तें आसलें, बरो शिंकलोलो तो, गिन्यानाक हुशार, सगळें आसलें. पूण सगळें फाटीं दवरून जेजू खातीर वावरूंक सोंपें न्हय. आनी हें हाचेर नियाळ करतना 3 गूण आमच्या जिवितांत आसूंक गरजेचें अशें म्हाका दिसता, नवसोरणी जर खरी जातली जाल्यार. पयलें म्हणल्यार आयतें मन, आयतें काळीज. ओपन हार्ट, ओपन मायंड. जेन्ना दुसरो म्हाका कितें सांगता, म्हाका एक बरी बूद दिता, एक बरी सुचोवणी दिता, ओ म्हजी चूक म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता, आय हॅव टू बी ओपन टू क्रिटिसिजम, टू सजेशन्स, टू गूड एडवायस. आय हॅव टू बी ओपन. आनी जर तर हांव चुकलो, आय हॅव टू एक्सेप्ट. एक्सेप्टन्स इज द फर्स्ट स्टेप टुवर्ड्स चेंज, टुवर्ड्स रिन्युअल. एक्सेप्टन्स ऑफ माय फॉल्ट, ऑफ माय विकनेसीस. दुसरी वस्त म्हणल्यार केरीत भाशेन ल्हानविकाय, काल्तिकाय, कालतें काळीज. पदवी गोर वाचलें तें भाग्योन फ्रांसीस शावेरान सोडून दिलें. आतां हांव क्रिस्ताचो भाग्योन पावलो भाशेन, ताचे खातीर हांव वावरतलों. खंयसर म्हाका जाय थंयसर ताका व्हरोन दी. म्हजें जिवीत ताचें आनी कसलेय आडकोडींक फुडो करूंक तो तयार आसलो. हांव जायते फावटी चिंतता, आतां आमी बरे गाडयेन भोंवता, खंय वचोंक जाय जाल्यार रोखडे प्लेनान आमी पावता. तो बोटीन आयलो आनी कसल्यो बोटो आमच्यो हातांच्यो भाशेन न्हय त्यो. ते बोटीन गेल्यार फाल्यां तूं त्या गांवां पावतलो की ना ताची पासून गॅरंटी आसूंक ना. जायते जाण वाटेर मरताले. बट ही वॉज करेजस, ही वॉज हंबल. ल्हानवीक दुसऱ्या भाशेन आपुणूय वेतलो, आपुणूय जियेतलो, कितेंय आडकोळी आसूं कोत्तलो. एके तरेन जेजूचो वावर कोत्ता तेन्ना ल्हानाच्या ल्हाना सोबें तो एक जालो, कालतो जालो. ही बिकेम हंबल, वन विथ द लिस्ट ऑफ ऑल. सेंट फ्रांसीस झेवियर. करेजस म्हणटा तेन्ना तिसरो गूण धिरादीक काळीज. धिरादीक काळीज आसूंक गरजेचें. मानून घेतल्यो म्हजी असोगतायो, बूद मानून घेतली, आतां गरज हांवें पावल मारूंक. Am I ready to take that step towards change, towards renewal? You have to be courageous. You may be at times alone, trying to be a follower of Christ, trying to do that something good.
You may be alone. You may not have company, support. Are you ready to take that step? Do you have the courage? भाग्यवान फ्रांसीस शावेर आयज आमकां हें सुगडास कोत्ता. नवसोरणी म्हणटा तेन्ना पयले सुवातेर एक आयतें मन, आयतें काळीज घेवंक करचेचें. दुसरे सुवातेर कालतें काळीज, ल्हानवीक. देर इज नो प्लेस फॉर इगो, प्रायड. When you want to change according to the teachings of Christ, you have to be humble. And as I said, the third thing, courage. धीरादीक काळीज. धीर घे. तूं एकलो आसूं पूण तूं एकलो ना हें उगडास दवर. जेजू देव तुज्या सांगाता आसा. He is your strength. God is your strength. He will not leave you alone. He will guide you. He will be with you. So have the courage to be a better person. Have the courage to leave that bad life behind and be that change that you want to be. खेरीत भाशेन असलीच नवसोरणी करून जेजूची, सुम्या जेजूची वाट आमी तयार करूंक ह्या मिसाचे भेटेंत देवाची कृपा, देवाचो आदार आमकां सोण एकल्याक मागुया.